आमचे आदले रक्षामंत्री आणि गोयचे माननीय मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर यांची आज जयंती एनिवर्सरी त्या कोतान आमी कितें केलें की ते साजरे करपाचो एक आमच्या मना विशय येयलो. गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेजीचे सगळे जे आसा दिव्यांग जे आसा आमचे मेंबर्स आसा कमिटी मेंबर्स बाकीचे स्टाफ जे हांगा आसा ते आनी आमी ठरयलें की कितें करूया आमी वृक्षारोपण करूया, झाडां लावया ह्या भागांक आमच्या. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अशें ठरयलें की माननीय पंतप्रधान मोदीजींचो जो नारो आसा की एक पेड माँ के नाम ह्या सत्रा खाली आमी आयज हांगा सगळ्यांनी प्रत्येक जितले जाण जमल्यात आनी प्रत्येकान आपल्या आवयच्या नांवान आपल्या मातेच्या नांवान एक झाड लायिल्लें आसा. आनी प्रत्येकाने आमी एक संकल्प केल्लो आसा की हें झाड जें पळय आसा तें आपणे लायिल्लें आपल्या आवयच्या नांवान लायिल्लें झाड आसा तें सारकें तेजें वेवस्थीत पालन पोशण करून जावपा जाय आनी तें झाड ग्रो जावन तेजी फुलां फळां सावळी ही निसर्गाच्या नियमा प्रमाणे सगळ्यांक मेळची अशा पद्दतीचो आमी आयज मनोहरबाईंच्या पुण्यतिथीच्या निमतान जयंतीच्या निमतान आमी कितें केल्लें आसा की हो कार्यक्रम तयार केला. सकाळी प्रोग्राम आमी ठरयल्लो आनी त्या प्रमाणे हो कार्यक्रम आमी केला. आनी हेजे बद्दल तुमकां जास्त म्हायती जी पळय आसा ते आमचे सिनियर वायस प्रेसिडेंट आमचे जितेंद्र सर आनी त्याच प्रमाणे आमचे दुसरे वायस प्रेसिडेंट अरुण सर जेन्ना सुरवातीक जेन्ना पळय हे कॉलेजीचो ही संकल्पना आमचे तकलेन येयली तेन्नाच्यान हे लोक आमचे बरोबर आसा. त्याच बरोबर आमचो शिरीषबाई तो सुरवातीसून एक्झिक्युटीव कमिटीचो मेंबर आसा, अंकुश आसा, जेम्स आसा, ज्ञानेश्वर आसा म्हणजे फॅमिलीचे मेंबर आसा बाकीचे, आनी आमची तृप्ती आसा. तृप्तीक आमची सामकी सिनियर मोस्ट स्टाफ सुरवातीसून. आनी तुमी सगळे इवन आमी एक दोन पत्रकारांकय आमी ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. आमचो उमेश बाब तरुण भारताचो पत्रकार आनी आमचो आवाज तुमचो आमचो न्यूजाचो आमचो पत्रकाराचो पळय नंदेश बाब आसा तांकांय ही ऑपॉर्च्युनिटी आज मेळ्ळी एक झाड लावपाची तेंच्या मातेच्या नांवान. आनी त्या खातीर तुमी सगळे जमले एक बरो कार्यक्रम ह्या निमतान केलो त्या खातीर सगळ्यांचो आभारी आसा.